बायणा मैदानाचे उदरगत जीआयसीआयडीसीच्या अंतर्गत करपाचे थारायला अशे बायणा मैदानाची पळवणी केल्या उपरांत वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हाणें सांगले. तशेंच ह्या मैदानाचेर सगळ्यो साधन सुविधा आसतल्यो अशें ताणें ह्या वेळार उलोवप केला. बुधवारा वास्को वाठारांतल्या बायणा मैदानाची पळवणी जीआयसीआयडीचो उपाध्यक्ष दिपक नायक हाणें केली. ह्या वेळार वास्कोचे आमदार दाजी साळकार, मुरगांव पालिकेचे नगराध्यक्ष लियो रॉड्रिगीस आनी हेर नगरसेवक हाजीर आशिल्ले. करपा खातीर इवन दिपकान म्हाका दिसता लास्ट टायम थ्रू एक प्रायवेट एजन्सी आमी घालपाचो केल्लो, पूण तो जावना सक्सेसफूल. सो आज खंय तरी तो जीएसआयडीसी वायस चेयरमॅन आसा, सो आमकां इतली हाजी एडवांटेज आमकां सगळ्या वास्कोकारांक मेळपाक जाय. सो आमी एक प्रपोजल घालो की हें गार्डन थ्रू जीएसआयडीसी करचें म्हणून, आनी ताणें रिस्पोन्सिबिलिटी घेतली की आपूणय फॉलोअप करून तो प्रोजेक्ट हांगा हाडटा म्हणून. आनी वास्को जसो गार्डन करता दॅट वील बी अ ग्रीन एरिया, हांगा आमी भुरग्यां खातीर प्लस फुटसाल आनी अश्यो दोन तीन वेगळ्यो वेगळ्यो गोश्टी आमी ह्या गार्डनानूय करपाक सोदता, जाणे करून हो जें गार्डन एकदम वायट अवस्थेन आसा इतलीं वर्सां, तें म्हाका दिसता शूड रिमॅम जावन भायणाकारा खातीर एक बरो रिलॅक्सींग स्पेस जातलो. मुख्यान आसा तशेंच फुटसाल एक जॉगींग ट्रॅक, हांगा तितलो स्कोप ना करपा खातीर, पूण जाणें हांगा जाता इतलो आपूण स्कोप घेवन हांगा जीं शॉप्स आसा ताजे वयर एक हॉल घेवपाक सोदता, जाणे करून तातूंत रेवेन्यू जनरेट जातलो तो ह्या कामा खातीर मेंटेनन्साक आमकां हें येतलो. आनी प्लस बायणा एक हॉलूय जातलो, म्हणजे आज वास्को हॉलाची बी खूब कमतरता आसा, सो बायणा खातीर एक बरें 1000 सपोज हॉल जालो जाल्यार इट वील बी व्हेरी गूड फॉर बायणा.